नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं देवश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. 18 जून गोंय क्रांती दिसाची शासकीय कार्यावळ पणजे आझाद मैदानाचेर जाली. ह्या वेळार राम मनोहर लोहिया तशेंच गोंयच्या मुक्तीलढ्यांत आपलो जीव ओंपिल्ल्या सुटके झुजाऱ्यांक आझाद मैदानावेल्या हुतात्मा स्मारकाचेर राज्यपाल पी.एस. श्रीधरन पिल्लय, मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत आनी हेर मंत्री, आमदार आनी मानेस्तांनी आर्गां ओंपलीं. हे वेळार उलयतना मुखेलमंत्र्यांनी म्हळें की राम मनोहर लोहिया हांच्यानी क्रांतीची ज्योत गोंयांत पेटयली. डॉ. लुईस मेनेझीस हांच्या असोळणा ह्या घरात ते खरें म्हणजे विश्रांती घेवपाक आयले, बट विश्रांती थंयच उरली आनी तांच्यांनी गोंयांतूय परत एकदा क्रांती सुरवात केली. खरी क्रांतीची ज्योत पेटयल्या उपरांत रोखडेंच आमकां स्वतंत्र मेळपाक जाय आसलें, बट भारत देश स्वतंत्र जाल्या उपरांत तब्बल आमकां 14 वर्सां उशीर लागलो आनी म्हणून तर कितल्याशाच स्वतंत्र सैनिकांक आपल्या जिवाचो आपल्याक बलिदान दिवचें पडलें. हयात आसा आनी हयात ना त्या सगळ्या स्वतंत्र सैनिकाच्या त्यागाक लागून आमकां 19 डिसेंबर 1961 ह्या दिसा आमकां स्वतंत्र मेळ्ळें. विकसीत भारत 2047ची मोख दवरतना विकसीत गोंय 2037 करपा खातीर आतां परत एकदा गोंयकारांनी जात कात धर्म राजकारण कडेक दवरून स्वयंपूर्ण गोंय करपा खातीर मुखार येवचें. गोंयाक आतां डिजिटल आनी तंत्रगिन्यानाचो उपेग करून सक्षम करपाच्या नदरेंतल्यान काम करप गरजेचें आसा, अशें मुखेलमंत्र्यांनी म्हळां. आयच्या ह्या क्रांती दिनाच्या दिसा समेस्त म्हज्या गोंयकारां कडेन मागता की चलात, उठात, परत एकदा जागे जायात आनी विकसीत गोवा 2037 पर्यंत आमकां हें गोंय विकसीत राज्य म्हणून हाडपा खातीर तुमचो सगळ्यांचो आस्पाव आपल्या परीन जरी तुमी केलो आसत जाल्यार आमकां चड उशीर लागचो ना. आमी सगळे मतभेद म्हणजे जातीचे आसतले, धर्माचे आसतले, पॉलिटिकल आसतले, हे सगळे मतभेद सायडीक दवरून विकसीत गोवा 2037 हे करपा खातीर सदोदीत फुडें रावचे, तत्पर रावचे, इतकेंच आयच्या दिसा मागता. उद्देगीक मळावेल्या भागधारकां कडेन जाल्ल्या एके चर्चेत गोंयांतल्या तरणाट्यांक रोजगाराच्यो संदी मेळच्यो म्हूण वेगवेगळ्या संस्थां कडेन उलयला, अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगलां. आमी जे म्हणटाले की जॉब ऑपॉर्च्युनिटीज ना, सगळ्या एसोसिएशना कडेन उलयल्या उपरांत तांचे म्हणणें की कितलेशाच मोठ्या प्रमाणात जॉब ऑपॉर्च्युनिटीज तेंचे कडेन अवेलेबल आसा. ही खंत आसा की गोंयांतले भुरगे जॉयन जायना. त्या खातीर आमी तेंचे कडेन वेरियस इश्यूज डिस्कस केल्या उपरांत आमचे जे इश्यूज लक्षांत आयले, एक म्हणजे पयल्यात पयली तांकां जो सेफ्टी आनी सेक्युरिटी ऑफ द जॉब ना ही तेंची खंत आसा. आमी तेंचे कडेन उलोवन तांचे बरेचशे इश्यू रिजॉल्व करपाचे ठरयले. 19व्या गोंय क्रांती दिसा निमतान राज्यपाल पी.एस. श्रीधरन पिल्लय हांणी असोळणे हांगाच्या डॉ. जुलियांव मिनेझीस हांच्या घराक भेट दिवन डॉ. राम मनोहर लोहिया आनी डॉ. जुलियांव मिनेझीस हांकां आर्गां ओंपलीं. 18 जून 1946 मडगांवां डॉ. लोहिया हांणी भाशणबंदी कायदो मोडपाचें आंदोलन केलें. ह्या आंदोलनाची तयारी त्या आदीं ह्याच असोळणे हांगाच्या डॉ. मिनेझीस हांच्या घरांत जाल्ली. त्या दिसा गोंयांत नवी क्रांती सुरू जाली. पूण ही क्रांती सुरू करपाक जसो डॉ. राम मनोहर लोहियाचो म्हत्वाचो वांटो आशिल्लो, तसोच डॉ. जुलियांव मिनेझीस हांचोय म्हत्वाचो वांटो आशिल्लो. ह्या खातीर तांच्या असोळण्या ह्या जल्मगांवांत गोंय क्रांती दीस सुवाळो राज्य पावंड्याचेर मनोवचो अशी मागणी थळाव्या लोकांनी राज्यपाल श्रीधरन पिल्लय हांचे कडेन केली. ह्या वेळार उलयतना डॉ. मिनेझीस हांच्या वावराक फावो ती मान्यताय मेळची हे खातीर आपूण विधानसभेत प्रस्न मांडटलो, अशें आमदार सिल्वा हांणी सांगलें. तुसुणझोडा हांगा जाल्ले फुटबॉलांत 23 वर्सां सकयल्या भारतीय दादल्यांच्या पंगडाक आंतरराष्ट्रीय इश्टागत मॅचींत यजमान ताजिकिस्ताना कडेन 2-3 अशी हार खावची पडली. हॉकी इंडिया मास्टर्स कप 2025ची पयली मॅच काल चेन्नईत सुरू जाली. बायलांच्या सर्तीत हॉकी कर्नाटकान हॉकी केरळाक 7-0 अशी हार घाली, जाल्यार हॉकी महाराष्ट्रान 5-0 अशें जैत मेळून हॉकी हिमाचलाचेर हार घाली. दादल्यांच्या विभागांत हॉकी पंजाबान ले पुड्डुचेरी हॉकीचेर 3-2 आनी तमिळनाडूच्या हॉकी युनिटान केरळ हॉकीचेर 8-0 अशी मात केली. पणजी वेधशाळेन नोंद केल्ल्या प्रमाण कमाल तापमान 31.5 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला, तर किमान 25.9 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला. राज्यात सरासरी पावसाची नोंद 18.5 किलोमीटर जाल्या आनी खुबशा सुवातींनी नेटाचो पावस पडपाचो अदमास आसा आनी वारे वराक 45 ते 55 किलोमीटर वेगान व्हांवतले असो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राचे मुखावेले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटले सांजेच्या 7:20 नमस्कार.